बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, एब्रेवां बरयल्लें पत्र 14 स्वर 16 वळ आमकां सांगता, गरजे आकांताच्या वेळार तुमकां दया आनी आधार मेळचे खातीर सम्याच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरा म्हणून ह्या सकाळच्या वेळार त्या कृपे सिंहासनाक आमी लागीं सरता. सोम्याक आमच्या मदें आमी मोगान स्वागत करुया. गावन गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत तावन गीत संको K6 पान संको 150. नमान तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवंता, सर्गा संवसारा रास करतेल्या महिमा तुका ये रचणारा. नमान तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवंता, सर्गा संसारार रास करतेल्या महिमा तुका ये रचणारा. नमान तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवंता, सर्गा संसारार रास करतेल्या महिमा तुका ये रचणारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा, संवसाराक उजवाड हाडून आयिल्ल्या अर्गां तुका सडवंदरा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा, संवसाराक उजवाड हाडून आयिल्ल्या अर्गां तुका सडवंदरा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा, संवसाराक उजवाड हाडून आयिल्ल्या अर्गां तुका सडवंदरा. अर्गां धनिया अर्गां सोमिया, अर्गां धनिया अर्गां सोमिया. देव पवित्र आत्मो, सदा संवसाराचो कृपेचो आत्मो, आमकां बळवंत करचो तो आत्मो, नवें रूप आमकां दिवचो आत्मो, त्याच पवित्र आत्म्याक होगलाप दिवन ताची स्तुती करया, ताका वाखाणया. होगलाप तुका पाराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळवून सता, मनशाक नवें रूप दितेल्या स्तुती तुका कृपेवंता. होगलाप तुका पाराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळवून सता, मनशाक नवें रूप दितेल्या स्तुती तुका कृपेवंता. स्तुती महिमा महिमा स्तुती धनिया, स्तुती महिमा स्तुती धनिया. Alleluia, Alleluia.
Alleluia. Alleluia. कीर्तनाचो ग्रंथ कीर्तन 118. कीर्तनगर म्हणटा, सर्वेस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो, ताचो मोग ससनाक थाकता. म्हज्या आखातांत हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणें म्हजी विनवणी आयकली आनी म्हाका निवारलो. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, कसलीच भिरांत म्हाका ना. सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गीत, तो जावन आसलो म्हजो सडवंदार. सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गीत, तो जावन आसलो म्हजो सडवंदार. सोमी आमचें बळ जावन आसा. आमच्या अस्कतकायेंत तो सामको उखलून धरता. आमी वाट चुकून गेल्ल्या वेळार तो आमकां सारक्या वाटेक हाडटा. ताच्या आशिर्वादां ताची देणी निरंतर आमचेर वता. आमच्या जिवितांत कितेंच आमकां उणें जावंक तो सोडिना. त्या समया समोर आमी ह्या वेळी आसा. आमच्या सोम्यान आमचे खातीर ताच्या रक्ताचो निमाणो थेंब पर्यंत वारयलो. ताच्या रक्ता मुखान ताणें आमकां सडवून दिली, सुटका दिली, जिवीत दिलें. आनी त्या रक्ताच्या संरक्षणाखाल आमी रावता आसतना कसलीय संवसाराची ती सकत जावं, त्या सक्तीचेर आमी जैते वोन जाता. ह्या वेळार आमकां हो व्हरतो अवकाश सोम्यान दिलो आसा. ताच्या त्या रक्ताच्या संरक्षणाखाल रावून एक जैते वोंत जिणी आमच्या ह्या संवसारी जिणयेंत आमी जियोंक. तर ह्या वेळार ह्या कन्नडा गिता मुखांतरी त्या सोम्याच्या रक्ताचे संरक्षण आमी जोडया. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನನಗಿಲ್ಲ. सोम्याच्या त्या रक्तांत हांव संरक्षण घेता आसतना कसलेंच भंय म्हाका ना, कसलेंच वायट म्हजे सरशी येवचें ना. म्हळ्यार सत आमी ओळखून घेवया आनी आमचें जिवीत सोम्याक आमी भेटया. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನನಗಿಲ್ಲ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನನಗಿಲ್ಲ. हेब्रेवां बरयल्लें पत्र आमकां सांगता, 9 वर्सवर आमी वचलो जाल्यार 11 आनी 12 वळींत बऱ्या वस्तूचो श्रेश्ठ याजकाचो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपून पवित्र स्थानांत तो उतरलो. हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदलो न्हय, नी जाकी तो ह्या सृश्टीचोच न्हय, आनी एकच फावटी भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो.
सरता आसतना बोकडाचे आनी पाडक्याचे रगत घेवन न्ही, बगार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आनी ससनाक बाळटा ती सोडवून ताणें आमकां जोड दिली. ससनाक बाळटा ती सोडवून सोम्यान आमकां जोडून दिला ताच्या रक्ता मुखांतरी. त्या रक्ताच्या संरक्षण काला आमी रावया. सोम्या ते जैते वंचिनी आमी जेवया. ಕ್ರಿಸ್ತನ ರಕ್ತವು ಎನಗಿರಲು ಸೈತಾನ ಬಳಿ ಬರನು. ಕ್ರಿಸ್ತನ ರಕ್ತವು ಎನಗಿರಲು ಸೈತಾನ ಬಳಿ ಬರನು. ನನಗಾಗಿ ಕ್ರಿಸ್ತೇಸು ಬಲಿಯಾದರು, ಮರಣವ ಗೆದ್ದಿಹರು. ನನಗಾಗಿ ಕ್ರಿಸ್ತೇಸು ಬಲಿಯಾದರು, ಮರಣವ ಗೆದ್ದಿಹರು. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ. ब्रह्मा बरयलें पत्र मुंदासून आमकां सांगता, बोकडाचे आनी पाडक्याचे रगत आनी लासलेल्या पाडयेचो गोबोर बस्ट जाल्ल्याचे शिमटायल्ल्या वेळार कुडीचें अशुद्धपण काडून तांकां पवित्र करूंक शकता जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीक कितली वर्ती सकत आसची ना. ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाक खताबीन बली कसो देवा भेटोवन दिलो आनी मरणादीक करण्यात थावन म्हणजे फातका थावन आमचे अंतस्करणां नितळ करून जीवन देवाच्या आराधनाक आमकां योग्य केली. सोम्यान ताच्या रक्ता मुखांतर जीवन देवाच्या आराधनाक आमकां योग्य केला. आमचे फातक ताणें धुवन आमकां नितळ केला, पवित्र केला. त्याच सोम्याची वडवीक आमी गावया आनी हर एका फातका थावन फातकाच्या बांदपासत हांव सुटका जडून जियोंक ताची कृपा मागया. ಪಾಪವ ಶಾಪವ ತಾನೊತ್ತು ಬಂಧನದಿ ಬಿಡಿಸುವನು. ಪಾಪವ ಶಾಪವ ತಾನೊತ್ತು ಬಂಧನದಿ ಬಿಡಿಸುವನು. ಕಷ್ಟವ ನಷ್ಟವ ನೀಗುತ್ತಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವನು. ಕಷ್ಟವ ನಷ್ಟವ ನೀಗುತ್ತಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವರು. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ. सोम्याच्या व पवित्र रक्ताच्या संरक्षणाखाल रावता आसतना खंयच्याकच आमी भियोवची गरज ना म्हूण देवाचें उतर आमकां सांगता. हो म्हयनो विशेश जावन जेजूच्या व पवित्र रक्ताक समर्पण दिलो म्हयनो जावन आसा. ह्या वखदा सोमी आमकां ताच्या मोगांत थीर रावोंक आपोवणें दिवन आसा. जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा आनी ह्या मुखांतर तुमी म्हजे शिश्य म्हणून दाखोवन दितल्यात.
सोम्याचो खरेपणी फाटलाव करूंक ताच्या मोगान थीर रावूंक सोम्यानच आमकां विशेश रितीन कृपा दिलेली आसा. आनी ह्या खातीर सोम्याक आज आमी अर्गां दिता. आज आमचे मदीं सबाज जण भाव भयणी तांच्या जल्मा दिसा सोम्याचें बरेंपण वळखून घेवन अर्गां दितात. सिल्वेस्टर डायस मडांतर तावन, संतान लोबो कारकोळ तावन, फ्रिया कार्डोजो अमरनाथ तावन, मोतेस रुजाय रॉड्रिगस, लॉरेन्स अल्मेडा सांताक्रूज, आनेया डिसोजा, मेबल सल्डाना मालाड जन्मदिवसाची 25 वर्सां आचरण करता. डेरिटा मार्टिस संतकट्टे 9 वर्साचो जल्मदिवस रमेश डिसोजा मुदरंगाडी. आनी 5 वर्साचो जल्मदिवस जुलियाना पिंटो. हे आमच्या भाव भयणीच्या जिविता खातीर, तांच्या जिवितांत सोम्यान उदिल्ल्या सर आशिर्वादा खातीर, कृपेदना खातीर तांचे संगी मेळोवन सोम्याक आमी अर्गां दिवया. सांगताच आज आपला काजाराचो दीस संभ्रमतात, धन्यदेवा वाखणतात. सुप्रियन आनी प्रसिल्ला 30 आनी 8 वर्सां काजारा जिविता संपयतात ब्रह्मावर्तावन. 30 आनी 9 वर्सां संपयतात इंत्रू आनी लेतिसिया रेबेल्लो बाईंदर थावन. तांच्या कुटुंबा जिवितांत, काजारा जिवितांत सोम्यान तांकां दिल्लें सर बरेंपण, सर कृपा देनी आज ती उडास करता. तांचे सोबे आमी धन्यदेवाक वखाणून अर्गां दिवया. सबाज जाणांक सर तांच्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण वळखून घेवन सोम्याक अर्गां दिवंक आमकां सांगलां. बापूय सक्रामेंतला जेजू मुखार मागता आसतना आमची मागणी ताणें आयकल्यांत. तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो म्हणल्यार ताच्या बसवणे प्रमाणे ताणें रेक आमची मागणी आयकून आमी मागिल्ल्याच्या की सरल्याच्या की कितल्या वर्थ्या मापान ताची देणी आमकां दिल्यांत. प्रत्येक जण आज ह्या आमच्या भाव भयणी संगी मेळोवन आमी सोम्याक अर्गां दिता. आश्विन आनी क्रिसल, डेल्फिन अल्वारिस, अल्वेरा नावूर, रोशन आनी निर्मला कस्टलिनो येयाडी, तेरेजा जोसेफ आमीन, स्टेल्ला आनी आपल्या आई बापाय पासून प्रत्येक जण वर्गां दिता. सोनल लोबो हे आमच्या सर भाव भयणी सवे आमी आमच्या जिवितांत सोम्यान आमची मागणी आयकून आमकां सांबाळ चलोवन व्हेल्ल्या खातीर एकेडे बर मौनपणी आमच्या काळजांत तावन अर्गां दिवया. जेजू आमकां हर एकल्यांक ताच्या वर्थ्या मोगान पळयता. ताची काकुलची दिस्त निरंतर आमचेर आसा. विळापाच्या ग्रंथांत आमी वाचता 3रो वस्वर 22वी ओळ. सरस्पराच्या काकुळतेक अंत ना, हर एक सकाळी नवी जावन आसा. आज नव्यान त्या सोम्याची काकुळट अनुभव करूंक आमकां सोम्यान ताच्या समोर हाडला. तर ह्या वेळी सोम्याक आमी उलो मारया. आमच्या जिविताक आमी भेटोवन दिवया. ताच्या त्या मोगान सदांच स्थिर रावूंक ताची कृपा मागया. गाऊन गीत जेजू म्हाका आपयता, मोगान तो म्हाका पळयता, विंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बुक्षिता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको आई 8 पान संको 114 पेज 114 आई 8.
Jesu makaapoy ta Mogan makapole ta Wengin tacha togeta Patka moji bokshita Jesu makaapoy ta Mogan makapole ta Wengin tacha togeta Patka moji bokshita Ula Maria somea Jesu Jesu, Jesu, Jesu Jesu, Jesu, Jesu Jesu, Jesu, Jesu Jesu, Jesu, Jesu आज आम्ही उलो मारताव सम्या जेजूक हे आमच्या भाव बहिणीपासून विशेष जावन वितराच्या कष्टान असतान सापडलेले आसात पिडे शिडेंती आसात दुखांत आसात दोळांची सर्जरी जावची आसा सलीन पथरावो मॅथ्यू डिसोजा आनी ताच्या कुटुंबा पासून आमी मागताव मायकल डिसोजा आनी कुटुंब कॅन्सर पिडे वरवीं कश्टून आसा मेरी थांबू सभार आमची भाव भयणी कोरोना पिडे वरवीं कोविड-19 पिडे वरवीं कश्टून आसात कॅन्सर पिडे वरवीं कश्टून आसात आर्थीक अडचणी वरवीं कश्टून आसात जिने निराशे जावन आसात खंगा जालेले आसात तर घर एकल्यांक ह्या वेळार सोम्या समोर आमी दवरया सोम्याचो आदार आमी मागया जिनयेन खंगा जाताना खंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उनेना जिनयेन खंगा जाताना खंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उनेना उलो मारया सोम्या जेजू जेजू म्हणून उलो मारया जेजू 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 सम्या जेजून आपल्या मरणा मुखांतर आमची सडवण केली मात्र नाही पुनर्जीवन जावन आमकां पुनर्जिविताचो नवो भरवोसो दिलो ताचे संगी आमकां ससना जिवंक आसा म्हणलें सत ताणें आमकां उगडापें केलें आनी त्याच भरवोशान आमी सदांच जिवंक सोम्या आमकां पळयता ह्या वक्ता विशेष जण आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाचे सोम्या उडास करता हांव सोम्या ते पुनर्जिवंतपणांत ती एकवटांत आसात म्हणल्यार भरवोशांत फवर्तांत सोम्याक ताका आमी भेटयता हांव फ्रांसीस आनी फिलोमिना मिरांडा देवदीन लुदिना क्लेरिसा मोंतेरो देवदीन हेनरी लोबो देवदीन विल्मा रॉड्रिगस वलेन्सिया डॉक्टर ऑल्विन डिसोजा तेरेजा मेनेझेस
पुलगतीन आशिल्ल्या आत्म्यापासोदी आमी आज विशेषतेन मागता शांती नोरोना सिल्वे डिकॉस्टा आनी जोसेफ आनी सिल्विया लुईस हांणी विशेषान मागूंक सांगला पुलगतीन आत्म्यापासोद मागता आमी सिस्टर ज्योती सेल्वराज, सिस्टर आनंदम्मा कुटुंबांत अंतरल्या पासोद आज मागता जेरोम आनी आयडा किरांतावन देवदीन जोसेफ आनी रोज डिक्सोजा, वलेरियन लोबो, स्टॅनली डिकुन्ना, नतालिया शेरिन डायस, एलिझाबेथ डिकुन्ना, रेमू हिंगवाला म्हयन्याच्या उडासाक आज आमी प्रत्येक तरान मागता देवादीन लेस्टर जीवन डिसोजा, तेरेजा मेंडोन्सा, सिल्वेस्टर मेंडोन्सा, डेनिस डिसोजा आनी लेडविन डिसोजा, मोंती मोंतेरो, लॉरेन्स आनी मारिया मोंतेरो, मागदलीन मार्टिस, लॉरेन्स पी रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज आमी उडास काडून मागता डॉल्ड्रीन डिसोजाच्या कुटुंबांत अंतरल्या पासत 20 आनी 3 वर्सां च्या वार्षिक उडासाक आज आमी उडास करता एलियस पिंटो हर एक आमच्या कुटुंबाच्या अंतरल्या भाव भयणीक सोम्या समोर आमी दवरया. आमचो बरो गवळी, आमचो सोमी, आमचे पासत आपलो जीव दिल्लो तो आमच्या ह्या सर भाव भयणीक सासणीक जिवीत लाभो दी म्हूण आमी मागया. म्हजे पासत मेलोय तूं, म्हजो बरो गवळी तूं, सदांच म्हाका राखताय तूं, खरोच म्हजो सोमी तूं. मुझे पासत मेलोय तूं, म्हजो बरो गवळी तूं, सदांच म्हाका राखताय तूं, खरोच म्हजो सोमी तूं. मुझे पासत मेलोय तूं, म्हजो बरो गवळी तूं, सदांच म्हाका राखताय तूं, खरोच म्हजो सोमी तूं. उलो मारया सोम्या जेजू, जेजू म्हणून उलो मारया. जेजू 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 सगळ्या काळजा मना सक्तीन आनी आत्म्या सोम्या उलो मारया. जेजू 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 जेजू. सोम्या मुखार आमकां स्खालती करून सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. गीत नंबर ये 521 आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत नंबर ये 521. ये देवा मोगळा तारोका
सृष्टी आणि मनशार असणारा तुझे सरशी येऊ काशेता संसार तुझे रोसलोय सुंदर तो केलोय रावळे सारखे नेटून मनशाराय केलोय होगळी तुका सदा फावो ये रसणारा ये देवा मोगळा तारोका सृष्टी आणि मनशार असणारा तुझे सरशी येऊ काशेता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोवे असो. मोगाच्या भावन भयणीनो, देवा सरशी आमी येवंक आशेत हांव. देवा संगी आमी रावोंक आशेत हांव. देवाच्या कृपेन आमी जियोंक आशेत हांव. बोपो देव क्रिस्तांत आमकां एक वर्तो अवकाश सोम्या संगी रावोंक, सोम्या संगी जियोंक, सोम्याच्या कृपेन वाडोवंक. तर आज हें पवित्र बलिदान आमी पेटयत आसतना आमकां समी सोम्या समोर दवरया. जावं पुरो सभार पोटी सोम्याचो खरेपणी फाटलाव करूंक, ताचे खरें शीस जावन जियोंक आमकां मेळ्ळें तें आपोवणें आमी समजन आसतना जियेल्या. आमच्या सस्कतकायेक उणेपणाक उलोवंक सावन वायटां सांपडल्या. तर आज सोम्याचो आदार मागया, ताची कृपा आमी मागया. खरेपणी ताचो फाटलाव करच्याक, ताच्या मोगांत आमी थंय रावच्याक. कर्जंतावन दूख देतल्या बक्षाने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर, सोमिया काकुतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय क्रिस्ता काकुळूत कर. क्रिस्ता काकुतकर. आमच्या पासोत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कर. सोमिया काकुतकर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करू. आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, वाट सुकलेल्यांक तुझ्या सताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमच्या जिणयेच्या सालींत क्रिस्त भावार्थतेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तिर करता तें धरूंक ह्या रितीन खरेपणी सोम्याचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. निर्गमान पुस्तकांतलें वाचप. झुजेची वळख नासलेलो एक नवो राय इजिप्तांत अधिकाराक आयलो. ताणें आपले परजेक म्हळें, पळया, इस्रायलाचे संततीचो लोक आमच्याकी चड वाडला आनी बलिश्ट जाला. तांची संख्या सडनाशी करूंक आमी तांचे विरोध एक बरो उपाय सोदूंक जाय. झूज बी उठत जाल्यार ती आमच्या दुस्मना सवे एकवटीत आमचे विरोध झुजतीत आनी ह्या देशांतली पळोवन धांवतीत. देखून जडायेची वजी दिवन तांकां दामोवचे खातीर धरबस्त मुकादमांक तांचे वयर नेमलें. अशें तांणी फाराव्याक पिथोम आनी रामसेस म्हणली कोटेरांची शारां बांदलीं. पूण जितले चड तांणी तांकां दगदली तितली चड ती संख्येन वाडली आनी विस्तारली आनी लोकांक इस्रायलांतांची भिरांत दिसोंक लागली. देखून इजिप्तकारांनी इस्रायलांतांक निश्ठुरायेन गुलामपणांत लोटून घाली. बरोसो वावर तांकां दिवन तांची जिणी
कोटसाणेन बरशी केली. मातयेच्या आनी इठांच्या वावराक तांकां लायली. शेतांतलीं सर जिन्सांचीं कामां तांकां दिलीं. हे परी इस्रायेलांनी कठीण गुलाम वावर करून तांणी तांकां बलात्कार केलो. तेन्ना फारावियान आपल्या सगळ्या लोकांक आज्ञा दिली. हेब्रेवांक जल्मल्ल्या हर एक चरक्या भुरग्याक न्हंयत उडया, पूण चेडवां भुरग्यांक वाचूंक सोडा. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सोरेस्पराचे नवी आमचो आदार. सर्वेस्पराचे नवी आमचो आदार. सोरेस्पोर जर आमचे सुवे नातलो जाल्यार हे इस्रायलाचे गायन. सोरेस्पोर आमचे सुवे नातलो जाल्यार आमची गत कितें जावंक पावती. रागान जळोवन आमचेर उठलेले मनीस आमकां सगळेच गिलते. श्लोक. सर्वेस्पराचे नवी आमचो आदार. तवळ आवरांत आमी बुडतलीं आसल्यां उदकाचो लोट आमकां ओडीत व्हरतो आसलो. ताची भिरांकूळ लारां आमच्या वयल्यान गेल्या भागार रावची नातलीं. तांच्या घासांत पडोवंक सोडिनातलो देव सदैव जावं. श्लोक. सर्वेस्पराचे नवी आमचो आदार. शिकारेगरांच्या पासांतलें सुकोवन वेतल्या सुकण्या बरी आमी पासांतलीं सुटल्यां. निजायकी पास निसरलो आनी आमी सुटल्यां. जणे सर्ग आनी संवसार रचला त्याच सर्वेस्पराचे नवी आमचो आदार. श्लोक. सर्वेस्पराचे नवी आमचो आदार. उद्गार. Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. निती पासो दगदणी भोगतली कितली बागी सर्गींचे राज तांचे. Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयला म्हणून चिंती नाकात. समाधान न्हय बागार तलवार हाडूंक आयला. पुताक आपल्या बापायचेर, दुवेक आपल्या आवयचेर, सुनेक आपले मांयचेर विरोध करूंक म्हणून हांव आयला. अशें एकल्याक आपल्या घरचेच मनीस दुस्मान जावंक पावतले. म्हजे वरन चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय. म्हजे वरन चड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता आनी म्हजे पासत तो आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटयता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो आनी नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता ताका नितिवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदर देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता सतस हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ
ताका सुखाचो ना. जेजू आपल्या 12 जाणां शिसांक ही शिकवण दिवन जातस भोंवतणीच्या शारांनी शिकोवंक आनी प्रसंग करूंक थंयचो भायर सरून गेलो. देवाचे उतार हे. वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, हायस्कुलांत शिकतना सायन्साचे एक प्रयोग, एक एक्सपेरिमेंट तुमी पळयला ह्या उडास आसा जावंक पुरो. त्या एक्सपेरिमेंटाक लिटमस टेस्ट म्हणटात. लिटमस पेपर म्हूण आसा, त्या पेपराचेर एक द्रव घालता आसतना ते ॲसीड गी या अल्कलायन म्हूण ते टेस्ट आमकां कळटा. ते कलर बदलता, तांबडो कलर जालो जाल्यार तें ॲसीड, या ब्लू कलर जालें जाल्यार त्या ॲसीडने अल्कलायन म्हूण आमकां समजता. जेदवा खंयच्याची एक परिक्षा भोव खात्री रितीन जाय तर तसल्या लिटमस टेस्ट म्हणटा. आनी आज जेजू आमकां एक लिटमस टेस्ट आमी तसो फाटलाव करच्या विशयान सांगता. खरेपणी आमी तसो फाटलाव करतावंगी, खरे आमी शिस्ताचो जावन आसावंगी म्हूण समजोवचे खातीर लिटमस टेस्ट जेजू आमकां आज दिता. आनी तो म्हणटा, जो कोण म्हज्या किसड आपल्या आवय बापायचो या भुरग्या बाळांचो या हेर कोणाचो मोग करता तो म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्ही. मोगाचे न्हू, आमच्या आवय बापायचो आमी मोग करूं नजो म्हूण असो अर्थ न्ही. आमच्या मोगाच्या मनशार मोग करूं नजो म्हूण अर्थ न्ही. खंडीत जावन आमी खरी जे आमकां ती व्हडली जबाबदारी आसा. पूण जेजू सांगचो उद्देश वचू. तो म्हणटा, जर तर आमी जेजूक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिना, ताका आमची फर्स्ट प्रायोरिटी जावन आमी घेना, तर आमी ताचे शिस्त जावंक योग्य न्ही. मुखार तो म्हणटा, जो कोण आपलो खुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्ही. खुरीस घेवन ताच्या मेटांनी चलचें म्हळ्यार मोगाचे भाव भयणीनो, असो अर्थ जावन आसा स्वत्याग करचो, सेल्फ डिनायल म्हणटा आमी. म्हळ्यार सदांचून आमकां आमचीच खुशी करूंक आशा आसा, आमचेच योजन मांडून हाडून तें करूंक आमकां आशा, ही मनशाची आशा जावन आसा. पूण मोगाचे भाव भयणीनो, जर आमी जेजूचो फाटलाव करूंक आशेता तर आमच्या जिविताचें तो ध्येय जाय जेजू म्हजे तावन कितें आशेता, आनी जेजू म्हजे तावन कितें आशेता तें हांवें समजय तर हांवें म्हज्या कुशेक त्याग करूंक शिकूंक जाय. जेजूची खुशी कितें म्हूण समजूंक ताचे येवजणेका जिवंक फुडें सरूंक जाय. जर हें म्हज्या जिवितांत आसा, खंडीत हांवें सांगीत हांव जेजूचो खरेपणी फाटलाव करून आसा, नाजाल्यार हांव जावंक पुरो दोनीर पांय दवरता. थोडे पटी जेजूचो फाटलाव करता, थोडे पटी आनी कोणाचो करता. तर म्हाका भाव भयणीनो, आज जेजून आमकां ताच्या उतरां मुखांतर सारकी समजून दिल्या आमी ताचे खरे फाटलावदार, ताचे शिस्त जाय तर कितें गरजेचें म्हणून आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया. सोम्यान जर आमकां खरेपणी ताचो फाटलाव करूंक त्या कृपेन भरला आमकां साथ जाला, तर ताच्या त्या बेसां वरवीं, ताच्या आदारा वरवीं तर सोम्याक आज अर्गां दिवया. जर आमी ह्या संगतीन चुकल्या, सोम्याच्या बोक्सांनी मागया आनी ताचो खरेपणी फाटलाव करूंक ताच्या मोगान ती रावूंक आज ह्या बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आमी जोडया. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. बेटोनोचें गीत आमी गावया. गीत नंबर D14 543. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातांत सोम्या, स्वीकार तूं कर म्हाका मोगाळ म्हज्या धन्या. हर एक त्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता, सर्वस मुझे तुका मोगान समर्पिता.
घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वाईन तुका भेटोसो घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वाईन तुका अर्पूंचो. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचे बलिदान ह्या बुंड्या वायना सोवे आमच्या सत सवानी गरजा सोवे आमच्या जिविताच्या समर्पणा सोवे सर पदवी दादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या दावा सुरेस्पोर म्हणून घेऊ. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले, तुज्या पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाले आनी आमची पवित्राय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसन करून तूं आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेधरा आनी ससनाचे देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव बगा ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घूट बगूंक आमी भरवशान रावता. ह्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या आजापाच्या पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित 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 दळबरांचो सर्वेस्पोर तूं. सगळ्यांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय पूण सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांत हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो घुट परगटुया, तुझ्या कोर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवोंदारा आमची सोडवोन कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवथेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटा पावसाळ्यान आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी जुस्ते खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती, भगवन जुजे तिसो पोती, भगवन धर्मदूत, भगवन आर्नल्ड जॉन्सन, जुजेफ नाडामिस आनी एसबीडीचे सर मार्तीर भाव आनी सोमेस्त भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं, सर विघ्नांतलीं, अनुवरांतलीं, सतराच्या खंत बेजारांतली, पिडेशिडेंतली आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें आनी ह्या संगसर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर आनी तुजो खरेपणी पाटलाव करूंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे खुशे प्रमाणे आमा सोमेस्तांक शांती समाधान दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जेताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्ताची शांती माय मोगसो गुर्तू जावन एकामेकाक आमी आतां पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत कुर्सार मरोन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो. आमचे संगी रावून आमकां सांबाळून चलोवन वरसो. हेच देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटून तसो खरेपणी पाटलाव करची आमी सर्व सुभागी. सम्या त्यो म्हणजे ते येवचे म्हाका फावना पोदिवतांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमीन. कुमगारचें गीत आमच्या देविकाना बुकांत हांव गीत नंबर E18 550 आनी 100 पेज नंबर 56. हे म्हज्या काळजा स्वागत करता
तुझ्या येण्याक राखून रावता ये वेगी ये म्हूण लालेवन मागता ये तूं सोम्या परता तुझे घरी येऊन पावला काळजा दर उघडून रावला तुझे घरी येऊन पावला काळजा दर उघडून रावला रास्तू करया बिडारा निवास कर मुझ्या घरा निवास कर मुझ्या घरा ये मुझ्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्याक राखून रावता ये वेगी ये म्हूण लालेवन मागता ये तूं सोम्या परता Mogala Jesu, Mogala Jesu, do Bopo bi sacramentante, Bopo sacramentante, Koroso zara Simona Patieta, Sazara Sayam Patita, Hauser वस्तु प्रास, Salusum Pras, तुझो सड मोग करता तुझा सड मोग करता आणि तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा तरी पवित्र सक्रमेंतान घेवंक आसा तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये आत्मीक म्हज्या काळजान तूं ये तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण पातयेव न्हू काळजान आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरता तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटी जाता संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे ताव न्हू जेजू तुजें ताव न्हू केदींकच हांवें वेगळा सार जावंक केदींक हांवें वेगळो साज जावंक तूं म्हाका सोडी नाका म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया सर्गींच्या बापा जेजूच्या कोडी रक्ताच्या जेवणांत आज आमी वांटो घेतला ह्या पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो आनी अशें आमी ह्या संवसारांत तुज्या पुता जेजूचो खरेपणी पाटलाव करूंक आमकां कृपा मेळ्ळो हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार निमाणें गीत नंबर H11 पान संख्या 7 आणि 8 पेज नंबर 78 गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाकती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाकते हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपे निवड आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.